येया सीजन दोनी, येया हसया सीजन दोनी. उठून बसून सोफारी निदून ताटी मारनु हश्या अकॅडमी कार्यक्रम ನಮ್ಮ ಟಿವಿ ಪೊಳಯ. येया हसया सीजन दोनी, येया हसया सीजन दोनी. माईसून बापूस पूत पुरसोतारी पळया, यार पारू बदिनी दवरनु दोनी घडी हाशिया. येया हसया सीजन दोनी, येया हसया सीजन दोनी. वसरी काम कैद कोर्नु चिंते सोडू येया माये कोडी कट्ट दाळी तोयर जवण करत पुणया. येया हसया सीजन दोनी, येया हसया सीजन दोनी. घरा भितर आवय भास कोंकणी री उलया, गोडी गोडी होडी भास कोंकणी जय म्हणूया. येया हसया सीजन दोनी, येया हसया सीजन दोनी. नमस्कार. इतले काळ तुमी एक 30 आमगेल्या संचिकेंतू आमगेल्या विंगड विंगड पंगडातांनी मंगळूरच्या कुदमूल रंगराव पुरभवनांतू वेदी वयर केल्ला तसल्या प्रदर्शन पळयलेलें आसा. एक 11 पंगडान तांगेलें प्रदर्शन दिलेलें आसा ऑडिशनांतू. तशीच आमी अखेरी सुत्तू म्हणटाना एक 6 पंगडाक आमी घेवन तांगेलें तें प्रदर्शन तुमी पळोवच्याक आसाची. ताजे फुडें तांणी अखेरी सुत्ता येवका म्हूण जाल्यार ताजे मद्यंतू सुमार तांगेलें एक काणी आसा. तांणी सुरवेक येतान लगून दवरून आजी 7 म्हयने जाले. आमी मार्चाक सूर केला तसले एक खेळू आजी ऑक्टोबर अखेरीक येताना तुमकां दिशा पुरो ह्या 7 म्हयन्यान तांगेलें एक प्रयाण कशें आशिल्लें, तांणी पुरा कशी ताका आयलेची, तांगेलें एक पंगड कशी सरवलें, मागीर तांकां आमगेल्या निर्णायकाले महानिर्णायकाले पुरा एक विचार आयकतना कशें दिसलें म्हूण पुरा तुमी आजी लेखता पुरोची. त्या मुखारच्या 6 संचिकेंतू आमी हर एक पंगडा तांगेल्या अनुभव तुमकां तांणी कसो म्हणटाची म्हणून आजी दाखोवच्या कसाची. ताजे फुडें ह्या कार्यक्रमाक आमगेलो कर्नाटका कोंकणी साहित्य अकादमी आनी नम्म टी व्ही संघात मेळ्ळू सन प्रिमियम येया हसया आमकां शक्ती दिला अरुणा मसाला रुचीक आनी विश्वासाक अनेक नांवां. 1980 लगून अरुणा मसाला. तशीच ह्या कार्यक्रमाक आमकां कोरका म्हूण जाल्यार आदार दिलेलो आसा ideal ice cream, Santosh rice from Bhadravati 2 star, Calci Bright toothpaste and toothbrush, Love Mark beauty soap, तशीच सिटाडेल, 1000 लायट्स आनी अमृत दोनी. हांकां सगळ्यांकय देव बरें करो म्हूण सांगताची. आजी सुरवेक तुमगेल मुखारी पेड्रू वायन्स म्हूण एक भुरग्याची एक पंगड येवचो आसा. सगळे एक आमगेल्या जर्नींतू ना प्रयाणांतू ह्या सान प्राय चेडवान केल्लें एक खंयचें एक पंगड आसा म्हूण जाल्यार ह्या पेड्रू वायन्स तांगेल्या अनुभव आयकुया. ताजे मध्य मध्यंतू ಕೆಲವು उडगास अशें तसले एक क्लिप्सय तुमकां आमी दाखोवच्याक आसाची. येया तांगेल्या अनुभवाच्या सीधा पेड्रो वायन्स कसो म्हणटा म्हणून आयकुया. नमस्ते, हांव टीम पेद्रू, आमचें एक टीम पेद्रू. म्हजें नांव सोनाल म्हणून. नमस्कार, म्हजें नांव मेघस जोयल मस्करेनस म्हणून. हांव पुत्तुर जावन आसा. आमच्या टिमाचें नांव जावन आसा टीम पेद्रू वायन्स म्हणून. सर नमस्ते, म्हजें नांव ग्लॅन्सन, पुत्तुर तावन. हांव टीम पेद्रू वायन्साचो एक सदस्य जावन आसा. बरें, तुजें खालें प्रॉब्लम खालें डॉक्टर 2 दीस जाले खाता देवाना. ओ नाच का फाल्यां सकाळी देवन ताणे फाल्यांचो तिसरो दीस जाता न्ही डॉक्टर. तें वय न्ही, तूं कांय भिये नाका, तुका आतां टेस्ट करूंक. अरे मुन्ना भितर ते टेटेस्कोप हाडलें. टेटेस्कोप रे, टेटेस्कोप मुन्ना राव रे. डॉक्टर तूं एक सत्य सांगाचें म्हाका, तूं MBBS केलां? वय रे केलां. ते टेटेस्कोप न्ही डॉक्टर, तें स्टेथोस्कोप. तेंत म्हणलें तें हाडलें रे. तो काल ताका गोत्तु ना, तो कंपाउंडर तो. डॉक्टर एंत न्ही? एंत एंत. हांव तुका टेस्ट करता पळंगे. हें कालें डॉक्टर इतलें ल्हान ल्हान बोटिंगा तुका चेडून ल्हान ल्हान चाड्डी घाल, तुमकां ल्हान दिसना रे, ल्हान म्हणटा रे. म्हाका करनाका, हें नवें टॅक्नॉलॉजी कळ्ळें, उसल कळनाका. पळय उसच काड. आणकी आणकी नाका नाका वयर आसा. हां वय वयर आसा न्ही रे. हें कार आयकना आयकना की सांगलें बरें. खंय दवरलें तुवें? रायट सायडीक. हार्ट आसचे न्ही लेफ्ट सायडाक न्ही डॉक्टर. यो कोण रे? हार्ट टच रायट सायडीक न्ही रे. हार्ट टच लेफ्ट सायड डॉक्टर. मा रायट सायड सायबा. देवा मोजा लेफ्ट सायड सायबा. पंप डांग तू कोण? पंप चोरे का नाम टॉस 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 केले, टॉस केले, हां टॉस केले. पळया कंचे कंचे तुझे कंचे? म्हजे सिम्मा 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 की. हां सिम्मा. हे काले रे टॉस घालून क्रिकेट मॅच रे काले डॉक्टर. हार्ट टच लेफ्ट सायड न्ही डॉक्टर. आ बहुशा आता सिलेबस चेंज जाला कोण ना. सिलेबस न्ही तुजी कर्म पयलें ताणें हांगात आसा म्हणटा. हां पयल्यान थंय गे मागीर हें म्हज्या मांड्या वचून न्ही शिकयलें चूक जालें. व्हडना व्हडना तुका कांय प्रॉब्लम ना दिसता. काले डॉक्टर प्रॉब्लम नातना हांव तुज्या सरशीं येता. तशें ना आल्या तुजें वयर जावन सगळें मिशन पुरा सोंपाचो, कांय बेजून ना. तुका टेस्टाक फाल्यां युरीन टेस्ट धाडीचे. युरीन? वय. खंयच्यान धाडीचे डॉक्टर? ते आमचो तो बर्नाडाचो पूत प्रज्वल न्ही, पिवन रास रास बोटल घाला फाटल्यान, तातूंत बोर हाडली. कितले एम एल हाडीचे डॉक्टर? एक क्वार्टर पुरो हाडले रे बोटली. जाय डॉक्टर, जाय जाय. आमी स्टार्टींग पेज हें स्टार्ट करचें जाल्यार आमकां एक हें कॉम्पिटिशन आसा म्हणल्यार एक म्हज्या आमकां फ्रेंडान सांगलें. मस्त खुशी जालें. आमी एक कॉम्पिटिशन म्हणटा आमकां एक खुशी जालें, काल आमी पार्टिसिपेट करया म्हणून. आसून आमी नांव दिलें जाल्लें बरें जाता म्हणून. कित्याक म्हळ्यार आमी आजचे पयलीं आमी क्रिसमसाक गे मागीर हांव ल्हान आसतना सत्यनारायण पुजा तें कॉम्पिटिशन बरें जातालें. थंय आमी पुरा आमी स्किट करताले. आमचे लक्षले पुरा फ्रेंड्स पुरा स्किट करनासले. थंय म्हाका एक धैर्य आयलें आनी काल एक स्किट करया म्हणून. मागीर हांव कॉलेज आसतना हांव केलां, म्हळ्यार डिग्री मागीर पी जी आसतना एक स्किट कॉम्पिटिशन पुरा केलां. मागीर तशें क्रिसमसाक पुरा आमी हायेस्ट करना लास्टाक आमी एक टीम बांदल्या, टीम पेद्रू वायन्स म्हणून. आमी 5 जाण आसा, आमी 5 जाण चरोवन टीम स्टार्ट केल्या. आमची टीम म्हळ्यार 1 इयर बॅक आमी स्टार्ट केलें. आमचे ते फ्रेंड्स पुरो सेरोन, हांव सोनाल आनी दोग तेग जाण सेरोन आमी टीम बांदले. आमी इंस्टाग्रामार एक पेज पुरा करून तातूंत फनी विडियोज पुरा करनासले, शॉर्ट शॉर्ट विडियोज पुरा तेंत करनासले हांव. मागीर आमकां एकल्यान म्हळें नम्मा टिवीच्यांनी एक हे असो म्हणलें एक ऑडिशन आसा, तातूंत भाग घेतात, ट्राय करा म्हणलें. स्टार्टींग आमकां फर्स्ट टायम मस्त बेन दिसनासलें, कित्याक म्हळ्यार मस्त टीम आसात की न्हू इल्लें नर्वस जालें. कित्याक म्हळ्यार आमी ह्या स्टेज इतले व्हडले स्टेज करचें आमी फर्स्ट टायम. तशें आमकां मस्त इल्लें बेन दिसतानासलें, म्हळ्यार स्टेज बरो पळयतना. मागीर कितें आमी फर्स्ट बरें आमी केल्ल्यान बरें जाल्लें, म्हळ्यार आमकां जड्जस बरें म्हळ्यार कमेंटमेंट बरें घाल्लें. तुजें नांव कितें? म्हजें नांव सेल्ली. सेल्ली मेसे करनासलें? ओ तूं गो गोड्या, तुजें नांव सेल्ली गे? वय. म्हजें नांव वल्ली. सेल्ली वल्ली दोगांय सरू करया कुंगडाचें चिकन चिल्ली. खंयच्याची चिल्ली? कुंगडाचें चिकन चिल्ली. दोनी एकच न्ही धाडटू. तुमी काल्याक हांगा आयल्यात, तुमकां कोणें हांगा येवंक सांगलें? आमकां घरा बसून बोर जातालें, तिशणी हांगा येयलें हे हांव जालें. सांगलें बरें, तूं कालें काम करना सई? I am a software. What about you? I am underwear. What you mean? तशें म्हळ्यार भितरली चड्डी शिंवतलो म्हणून. बोटिंगा मुरेत कट्टे रे. सॉरी बस, सॉरी बस. सांगले बरी हे कालें तुजे गोमटेर पेट्याचेर सांगले बरी उमकळून आसा. देवा मुजा, पेट्याचे सांकळ म्हणटा न्ही असो अहंकार पळय की गोडे असो या पटी पाक्का शूट करता दाटू. रे हांव कोण गोत्ते? कोण तूं? हांव व्हडलो रवडी न्ही, पुत्तूरचे जण म्हाका पडल्यार भियेतात, गाडा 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 भियेतात. गोत्ते कशे भियेतात? गाडा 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 म्हण तितले मात न्ही, हांव अंडरवर्ल्ड डॉन कुटणे काम करना आसा. काय काम करना सई? रेम घालचे पेदां बोलते पेदां बोलते काल काम गोत्तू ना तुका. तर तूं व्हडलो रावडी न्ही गी, तूं ह्या फिल्डाक का लग देवलय? देवंक रिजन आसा, रिजन आसा. वन्स अपॉन अ टायम हांव फिफ्थ स्टँडर्ड आहलो, म्हाका एक क्लासीचे टिचर पळोवन तिका पळोवन लव जालें न्हू. वय बारी सोबीत चेडू टिचर, हांवें तिका पळोवन आहलो. एक दिसा म्हज्या फ्रेंड सांगलें, अरे म्हाका ते एक सेट कर दी रे, सेट कर दी रे. हां दट्टू थिंग असो 2 दिसा पळयता तोच लव लेटर दिला न्हू. म्हाका खंय ना राग आयला, कांपास बॉक्स काडले, काय वेळ काडले पाल्या काक सर्वसुंगी नांगी म्हण कर्मा ताच्या गांडी जुळ जुळ जुळून रागात येवन आले. कशें जुळ जुळ जुळून हे पळोवन हेडमास्टर कालें करचें कळना, कालें करचें कळना. दोगांक एक आप पिलें, टी सी दिलें, सील घालून धाडलें. थंयत म्हजें रावडिजम फिल्ड जॉयन जालो हांव. तितलें मात न्ही, वन्स अपॉन अ टायम दट्टूक मारूंक 96 जण आयले, आमी काय आली 4 जण. तांणी पुरा थंय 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 बोल्यार रिपून रावले. तांणी मारलें आमी मारलें, आमी मारलें तांणी मारलें. तितलें जाता आनी दाटेचे आदिका प्रसंग नाका नाका म्हणल्यार सीधा पोजींग घेवन सर वचून पावलो. थंय घालें जालें ताणें ल्हव बॉम्ब काडलो, काडलो काण्ण म्हज्या अर्द्या घालो. दाट्टो थंय हें पुरो पळोवंक जायनासतना हांव ल्हव गेलो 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 गेलो, म्हाका एक काण्ण बॉम्ब घालो, थंयत पडलो. हेल्प हेल्प म्हण पाटी घेवन विचारता, दोग जाण पोट्टींग हांसून आसात. थिंग आसा चेडू ओवर करूंक सांगू ना, येले ओवर जावना रे. ओवर जायचे दाट्टू तेदळात न्ही चेडवांनी पोटचें. काल रे तुमची अवस्था न्ही, तुमी रावडी म्हणून सांगतात न्ही, तुमकां पळयतना म्हाका रावडी बरी दिसनात. देवा मुजा या पटी पाक्का शूट करता दाट्टू. बच्चली म्हणलें देवा मुजा या पटी पाक्का शूट करता, पाक्का शूट करता. आले रे रावय रे एक पेटी वडलतो शूट करता शूट करता सांगून तासय खंय शूट केलाय तुवें? येदोळ मुसर एक कावळो म्हणी मारलाय की तुवें? देवा मुजे मोर्याद काडली न्ही. दट्टू कान दांक या पटी पाक्का शूट करता. नाका रे एक बुलेट असचे तू कान दांक दट्टू तोंड दांक. चेस वो रॅश जालो कोण ना कान करचें कान दांक. रेडी 1 2 3. उंच वाटची गाडी उणी गेली कार रे ए मेगू आमचो सावंड आनी गान मात्र येवन आसा. बुलेट इल्ले पट्टू घेवन चेक आमी सांगलें न्हय बुलेट गान पोरणे बुलेट गान दवरलें न्ही जाला. म्हळ्यार आमी आतां स्क्रिप्ट बरी जाल्यार हांव मस्त टायम काडून घेता, एक एक पॉयंट काडून रेडी करता आनी तें थिंक करता. नेक्स्ट बरी जाल्यार काल जेवता आनी रप्पोड आसता, आं हें पॉयंट बरीचें, नेक्स्ट स्टोरी हें बरोवन थिंक करता, मस्त थिंक करता. म्हळ्यार एक 2 दीस स्क्रिप्ट बरी जाल्यार 2 दीस काडून घेता हांव. म्हळ्यार रप्प रप्प बरयना हांव, थिंक करून कदल उड आसता तें मती घेता तें बरयता. म्हळ्यार आमी अंतू सोशल मिडिया इंस्टाग्रामार आमी विडियो करताले, तातूंत थोडे थोडे पॉयंट्स आमी एड केला, तशें आमकां तें स्क्रिप्ट करूंक इजी जालें. मागीर प्रॅक्टीस करता मस्त आसून फुडें आसलें. म्हळ्यार तें मिस्टेक जावचें आमचे भितर तर एक आसूंक येतालें प्रॅक्टीस पुरो करतना. थोडे प्रॅक्टिसा टायमार इल्लें आसता, म्हळ्यार थोडे येना थोडे येता ते थोडे सुरू जाता, पूण ना लास्ट आमी कशें म्हणी एक ओटक जावन एक बरें प्रॅक्टीस करून येता. हां फर्स्ट टायम एक विडियो करतना आसलें एक्चुअली निजांनी हांवें मस्त तेंकां उपाय दिवन जालें पुरो टिमान ती तांणी एक्चुअली तांणी एक इतले इतले बिल्ड करनासतात म्हळ्यार इतले दिसाक इतले इतले प्रॅक्टीस जाय जे एक्चुअली हांव मस्त उपारतात एक्चुअली करूंक पुरो सोडनातलो तशें इल्लें फायट तशें मागीर रागार येचें परतें येवचें तशें पुरो आसलें. कालें करचें ह्या फुटी ह्या म्हणटी म्हाका कामां काडटा घेवन ब्रेकिंग न्यूज बारी बोंग जालें. कालें करचें एक ब्रेकिंग न्यूज मेळना न्ही. यो कोण फोन करता? हॅलो सांग रे फुटिंगा. कळ्ळें ब्रेकिंग न्यूज आसा की कळ्ळें कळ्ळें सांग सांग. गुड्याक उजो पडला की हे बारी बरें बारी बरें जालें. एक काम कर दिता उजो एक फालोन सोड नाका. कालें कोत्ता ताका कोली आले कोली घाल, माडाल आले माडाल घाल, वय सण्ण आले सण्ण घाल, वय वय कालें कोत्ता उजो आनी आमकां फोलोवन वचो. उजो मस्त आसा न्ही आसा जे आमकां वय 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 मस्त आसा जे खंय म्हणी फोवल्यार तें आमकां मागीर टिवीर दाखोवंक जायना. वय तेन्ना उजो घालताय न्ही हांव एक येतना अर्दो घंटो जायत चिंता. वय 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 जाय जाय जायत उजो फोलोवन वचो. आं हांव अर्द घंटो येता जाय जायत. अब्बा एक ब्रेकिंग न्यूज जालें. ही कितें बायल मनीस बारीक कंतीनार आसा, काल की टेन्शनार आसा, पळोवंक बारी सुबीत आसा. कुछ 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 हो गया, कुछ कुछ हो गया, कुछ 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 हो गया. कुछ कुछ हो गया. वाव, सुबीत आसा, सांगले बरी हिचो घोव सरला चिंता बारीक कंतिनर आसा. आमकां बरें जालें, आमकां ब्रेकिंग न्यूज जालें न्ही आज यंत्र दाखयलें जालें. कोण ना पळया चिडे उलया. आंटी नमस्कार. कोण रे आंटी? म्हाका आंटी सांगचितलं येत जाऊ ना आंटी आपयतय काल हांगा आयलोय सांग रे. मॅडम तशें न्ही मॅडम, हांव न्यूज चॅनल जावन आयलां. तूं खंयचे चॅनल तोवन जाल्यार ये सायबा, म्हाका काल पडोवन गेला. तशें न्ही मॅडम, हांव पेद्रो टीव्ही जावन आयलां. आमकां आज ब्रेकिंग न्यूज आयला, तशें जाल्यार इंटरव्यू करूया आयलो. इंटरव्यू गी? वय मॅडम. तर टीव्हीर येता न्ही? टीव्हीर येता मॅडम, कॅमेरा आसा न्ही? तेंच कॅमेरा. वय वय टीव्हीर येता. तुमी रेडी गे तुमी? हां हांव रेडी. हां तर रेडी न्ही? हां, तुमचें नांव सांगा. म्हजें नांव आसा न्ही डॅफनी म्हूण जायते. मागीर काल गो म्हाका शॉपिंग म्हणल्यार मस्त लायक. हांव एक सकाळी शॉपिंग गेल्या, सांजेर मुसो शॉपिंग करून आसता. मागीर एक तुका विशय गोते, आमचे कडेन BMW car आसा. मागीर म्हज्या घोवान म्हाका मस्त डायमंड करून दिला, गोल्ड आनी पुरा मस्त करून दिला गोते. एक्सक्यूज मी मॅडम, हांवें तुमचें नांव विसरलें. हें पुरो विसरू ना. हो सॉरी जायते. म्हणल्यार हांवें फर्स्ट टायम टीव्हीर येवचें न्ही, म्हाका मस्त एक्सायटमेंट जालें. ते एक्सायटमेंटार हांवें सांगून सोडलें. असो गो सरलो मांडवणार या टीव्हीर येता मांडवणार. आं तें सोडा मॅडम, आतां तुमचें लव मॅरेज की मॅडम अरेंज मॅरेज की मॅडम? लव मॅरेज न्ही, म्हणल्यार हाचे कडेन मस्त पयशे आसले न्ही, तशें हाचे पयशे पळोवन काजर जाल्ले. ओ पयशे पळोवन काजर जाल्ले ते? होय. तर तुमचे कितले पयशे आसात? आमचे कडेन एक 10 करोड आसूंक पुरो. 10 करोड गी? होय. ये देवा, बरे पयशे आसात. तर तुमी मोण पळोवन काजर केले न्ही गी? मोण मोण कोणाक जाय, हाताच्या कालार पयशे आसल्यार पुरा चलता. एक मिनट मॅडम, आतां मोण पळोवन तुमी काजर जाले वय, चड पयशाची आशा केल्या न्ही, लास्ट आखरे पडचे गुंडेक मॅडम. ते वय चांगलं बरें. आनी काल म्हळ्यार आमकां आतां लास्टाचे सीन जाय मॅडम, तुमी रोडचे सीन जाय. हातावे रडीचे? रोडाचे. ओके. तुमी रोडचे कसं म्हळ्यार original feeling, normal natural feeling यायचे, नॅचरल. तर मेकअप आनी पुरा कांय नाका न्ही? मेकअप नाका मॅडम, मेकअप नाका. आनी तूं नॅचरल रोडाचे गोसरले बरें द्यायचे. रेडी की? रेडी, हांव रेडी आसा. आतां रोडाचे कॅमेरा रेडी, ऍक्शन रोडा. अय्यो तूं म्हाका सोडून पयस गेलोय न्ही, म्हाका गोल्ड काण दिता सांगलोय, डायमंड काण दिता सांगलोय, म्हाका सोडून पयस गेलोय न्ही. उठ, म्हाका तुजे सांगा तापोवन व्हर. एक्सक्यूज मी मॅडम, तुमचो घोव सर्गा गेल्लो आनी मुणा गेल्लो न्ही, तुमकां म्हणून काय जालें तें? तर हांवें रडलें समज जावं ना गी? सुपर सुपर सुपर, भारी बरं भारी बरं. म्हाका दिसता तो पेटा लागीं. सुपर सुपर. हय गी. तुमी फाल्यांच्या 8 वरां पेद्रो टीव्हीर येता, राती बसून पळय ते. हां जायत जायत. ए काल गोत्ता गी, म्हाका आसा न्ही भितर पयशे लेख करूंक आसा. हो आतां पयशे लेख करूंक गी? पळय तुमकां घोव सरलो मांडोवन न्ही? घोव सरलो न्ही, आतां पयशे कशे म्हाकाच न्ही आनी. वय तें सोमा. जाय जायत, हांव येयलें ताचें एक पळोवंक आसा मोटें. शे जिजुता म्हाका खूब उस्तुरी घालूं ना गी. यार ನನ್ನ ಚೆಡ್ಡಿಕ್ಕದ್ದು. जजेस कमेंट येतना मस्त खुशी जालें, कित्याक उरल्या टिमाचे की तांचे मस्त प्रॉब्लम आसले जाल्यार तें बोड ना तांचे तांणी कितले म्हळ्यार तांचे बेस्टाक तांणी केलात. तशें म्हणटा आमी आमकां एक करतना आमकां म्हळ्यार नेगेटीव कमेंट कित्याक येनातले, म्युजिकाचे चोर येयले मिस्टेक आसल्यार सोड न्हू. महाराज साहेब कमेंट मस्त खुशी जालें. तांचो एक जजेसान सांगलें बरी बिंबली पुरा तें म्हणलें आमी तें तें सांगतना जजेसान आसलें मस्त तें तें पंचस तांकां मस्त लायक जालें दिसता त्या एक टॉपिकार तांकां मस्त लायक जालें. म्हळ्यार तें ऑपरेशन करचें एक कॉम्पिटिशन आहलें स्किटार, तें तांकां मस्त लायक जालें जजेसाक. आनी दक्षिणाचें एक्टींग बरें जालां आनी तुमचें स्क्रिप्टय बरें आसा. सो एकच कितें म्हळ्यार तुमचें ऑपरेशन जातरी पेशंट लायव्ह आसा की डेड म्हूण तुमी एंड करूं ना, तेन्ना ताजें पुराय काण उडयलें तुमी. वय वय. म्हाका तातूंत बरें जाल्लें कितें म्हळ्यार बिंबूल आनी बिबो, that is the best part. I really enjoyed आनी पंचेस पुरा बरें जाला. एक आमी सेकेंड रावंडार दिसता, सेकेंड रावंडार एक आमी एक एक्ट केल्लें, तातूंत तो सोनल एक रावडी जावन आसता. ताणें काय म्हणलें म्हजें नांव वल्ली म्हणटा, ताका म्हणटा वल्ली गी केंचे चिकन चिल्ली गी म्हणून एक म्हणटा. तें एक फेवरेट डायलॉग म्हणजे. हसया सीझन 2. फर्स्ट टायम पळोवन हांवें सांगलें फाटी या आमकां जावचें ना. फर्स्ट टायम म्हज्या फ्रेंड्स कडेन सांगलें, प्रॅक्टीस केला आमी या जावचें ना. आनी जस्ट मागीर आमी एक्चुअली बरें केलां, आमी एक्चुअली आमचें बरें जाल्लें. तशें जजेसांनी बरें जालां, खुशी जालां, म्हणल्यार इल्लें टीम स्पिरिट्स पुरा आहलें सांगतना आमकां मागीर एक नेक्स्ट टायम परते येवया म्हणून एक जोश. आतां एक्चुअली चड सांगचें जाल्यार थोड्यांक आतां डबल मिनींग थोड्यांक लायक जाता, थोड्यांक तें लायक जायना. म्हळ्यार आतांचे यंगस्टराक लायक म्हणजे डबल मिनींग तशें म्हणटा एक कॉम्पिटिशन सेकेंड रावंडार आमी केल्ल्या तातूंत डबल मिनींग चूर आहलें, बट तें फन्नी जावन आहलें. बट डलो मामा तें लायक जावन कोण ना, बाकी जजस म्हणना म्हळ्यार आमच्या रेंजीक म्हणना सांगलां. मागीर नेक्स्ट टायम हांवें ऍड करूंक वचून मागीर नॉर्मली म्हळ्यार चडवत आमकां प्रायवंत पुरो पळयता, फॅमिली पुरो पळयता म्हणटना आतां एक नॅचरल जावन एक फन्नी जावन आमी करता, क्रिएटीव जावन. अरे मुन्ना पुरा रेडी कर रे. वय वय पुरा रेडी जाले या तुम्ही. ते आमी खंयचे कार्य सुरू करतना फर्स्ट मागणे दे. वय गी मागणे इम्पॉर्टंट न्ही. वय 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 हां जाले रेडी सामको जालें. मागणे रेडी न्ही? हां रेडी रेडी. हां स्टार्ट करया. आमी खंयचे सुरू करता फर्स्ट मागण्याचें कार्य इम्पॉर्टंट. ससना सोविशे. ए डॉक्टर सस्त्याचा विषय म्हणून सोरो ना डॉक्टर. वय न्ही वो मरू ना मरू ना. सॉरी. हां मगाळ जेजू आमी फर्स्ट टाइम ऑपरेशन करना आसा. फर्स्ट टाइम? तू भिये नाका, तू भिये नाका, हांव आसा, तू भिये नाका. फर्स्ट टाइम ऑपरेशन करना आसा, आमकां जाय इतली धैर्य दी, बॉल दी. अण्णे फर्स्ट सुटी करीचे. इंजेक्शन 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 तुका दिता दुकानांतले बरी काय भिये काय भिये नाका. आमी लायव आमी उरले डॉक्टर बरी न्ही, भितर किडनी खाण इकतात न्ही, ते सगळे डॉक्टर न्ही, आमी प्यूर डॉक्टर कळ्ळे न्ही. तुवें पळयचें खाणा बरोबर काडटा दुकाना ना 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 दुकाना पळय. जालें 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 दुखले डॉक्टर ते काय जाणा इल्लें तुका दिसता न्ही काय जाणा न्ही काय जाणा. आं काय ना अण्णे अण्णे सुटी करचें न्ही. भाजले रे भाजले रे. आं भाजलो भाजलो. कट करता हांव ना हांव. ए नाका नाका doctor please please please. First time हांवें करचें एक हांवें फर्स्ट टायम प्लीज एक पुटी म्हाका सोडून जाल्यार प्लीज प्लीज दम माय पांय पडटा. हां काय जाणा हांव म्हजेर पत्ते ना तुका. आसा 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 कर कर. कंपाउंडर करता न्ही डॉक्टर. करता साहेबा तूं भिये नाका म्हणलें न्ही. ए काय जालें रे? राव एक मिनट राव. काय जालें सोमने काय जालें रे? ए आऊ ए डॉक्टर पास्कू ए तुझो बाब फर्स्ट ऑपरेशन कर रे. ऑपरेशन कर ते व्हायरल जाता न्ही तशें केल्लें व्हायरल तुजें कर मग ऑपरेशन कर. दीदी हांव हांव आत आत तर तर गटा मस्त गटा. पुरो पुरो पुरो. कातर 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 ना कातर तू कातर ना. उड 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 उड. हां ए बिंबली थिक. अरे ते काळे उडयले रे. बिंबली ताचे ते काळे मेन पार्ट साहेब ते सर काडूंक ना. हेक उगी आले बरं काडचें तिकी. ये लिंबो एकच मेळ्ळे तुका ना एकच आसा ते दूर ताका जाय साहेब ते जाय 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 ते धरया. पियो पियो पियो. हे निस्तेक ना म्हणलें न्ही. आं वय वय मागीर निस्तेक तेंच जालें. जाय दवरता धुवन दवर धुवन दवर. दुजे कोरोना वाणी आसतालें धुवन दवर धुवन दवर धुवन दवरता. हे काले इतले लांब हे पेट पेट एक पेटक भास नतलो काय काल वस वस काले उडयले पेट्याक ते एक्स्ट्रा मास साहेब. एक्स्ट्रा मास काय बी नाका ते एक्स्ट्रा मास एक्स्ट्रा मास. हॅलो हां वय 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 ते काल होते आमच्या घरचे समस्या म्हणले वय कित दीस या तुका येवंक. हां वय वय ते कट करूंक न्ही ते लेफ्ट सायडीचे कट कर जाल्यार कट कर ते नाका ते नाका नाका. आनी रायट सायडीचे न्ही तें कट कर तेंय कट कर नाका. आं ताका की ताका गम टेप घाल आनी ताका कॅप घाल ते कॅप. वय वय कॅप तें मस्त ना लीक जाता म्हणून. वय वय कळ्ळें न्ही. आं जाय जाय दवरता. आं डॉक्टर ए कॅप काय घालचे? कॅप तुजे गांडी घाल. हें कालें केलें रे? तुवें सांगलें लेफ्ट रायट कर दोन्ही गाठी घालले. मांडो सोमार तुका मांडो सोम हांवें म्हणलें आमच्या घरचे टॅप सोम ताका म्हणलें रे. हे देवा म्हज्या डॉक्टर हो समस्या म्हण जालें की समस्या ना जाल्यार जाल्यार समस्या जाल्यार व्हडली समस्या जाल्या. हे कालें म्हणटाय डॉक्टर तूं कालें जालें डॉक्टर. काजार जालें परवा 5 तारखेर शेक 2 दिसाचें तितलें काण सोडलो. सत्य सांग डॉक्टर कालें जालें. हांवें कशें सांगचें तुज्या तोंडान सांग डॉक्टर. बेजार करनाका ते बारीक भोंगाचे विशय म्हाका सांगू जायना जाल्यार बेजार करनाका. तुका भुरगीं जावचें भाग्य ना रे. 1 लाख विन जाल्यार एक लायक विन जाल्यार आमचे कडेन कॅमेरा ना, एक कॅमेरा काडची म्हूण भारी आशा आमकां. म्हळ्यार आमी मोबायलार तर शुटींग करचें, तशें एक कॅमेरा एक ल्हानशें एक व्हिडियो कॅमेरा काडची म्हणून प्लॅन केला, पळयचें घालें म्हणून. एक व्हिडियो कॅमेरा पुरो आहल्यार एक आमकां एक दुसरे इल्ले शॉर्ट मुवी इल्ले बरे बरे करवे ते आमी काल मोबायलार तर करता. थोडे बरो म्हणटात कमेंटार आनी तुमकां एक व्हिडियो कॅमेरा बरो काडची तशें अशें. ते करून 1 लाख विन जाल्यार ते एक प्लॅन आसा, मागीर पळयचें कांय जाता म्हूण सांगूंक जायना. डिपेंड्स अपॉन टीम सर, पुरा एकतले आसा ना पुरा डिस्कस कर ते कशें यूज करता तशें यूज करचें. विन जाल्यार आमी तर एक पार्टी करच्या आनी कोणाक काल हेल्प करचें जाल्यार इल्ले पयशे तांकां हेल्प करया एक प्लॅन आसा. काल आसा तुजे कडेन मोग करूंक काल आसा म्हूण विचारता न्ही सेल्ली दाट्टूचें कितलें व्हडलें गोत्ताय तुका. काले मोन सायबिणी मोन दाट्टूचें कितलें लांब गोत्ता गी. काल सायबा केस सायबिणी केस. तुवें काल चिंतलें? हांवें कांय चिंतो ना. हांवें कांय चिंतो ना. हांवें कांय चिंतो ना. मेगू सांग दट्टू. आसा सांगलें सेट तांचे बरें दिसना म्हज्या विचारलें वारें घाललें. वारें न्ही तूं इसिनी ये दाट्टू तितलें मात न्ही आमच्या गांवार दाट्टू गे एक काल मोर्याद म्हळ्यार ಜನಗಳ ಮಹಾನಾಯಕ, ರಕ್ತಕ್ಕೆ ರಕ್ತ ಕೊಡುವ ಧೀರ, ಜೀವಕ್ಕೆ ಜೀವ ಕೊಡುವ ಕೂರ. ಕೂರ ನೈ ಸಾಹೇಬ, ಶೂರ ಶೂರ ಶೂರ. ಅಣ್ಣೆ ಕಸ ಗೊತ್ತೆ ಕಾಲೆ ಆ ಕಳೆ ಬತ್ತೆ ಕಳವೆ. ಅರೆ तू अलक्कल काडले अलक्कल काडले हांव ताकत न्ही चेक मोर्या काडले तुवें. शी तुमी दोगे रावयतात गी रावल्या ओडोल तावन लाव लाव सांगून आसात न्ही तुमकां लाव म्हळ्यार काल खेळचे वस्त जावन गेला गी. वय आनी थोडे लाव सांगून मोस करनासात केंचे समोसा गी. आनी आतां चेड्यांक सांगचेच नाका, लाव म्हूण सांगल्यार यूज आनी थ्रो जावन गेला. तुमच्या थंयल्या चेड्यांक लाव जाय गी लाव. राव गो तुजें काल म्हळ्यार मोसू हांव आहलें पुरो लव करूंक हांव काल ग्लॅन्स जान गी न्ही चार चेडो भोवंक सिटी करूंक वचून हांव काल टच जाल गी लव करूं टेस्ट करूं आनी मोस करूं हांव काल शर्टान गी न्ही काम दिता करून यूज करूं हांव काल जाग गेल गी. हांव वल्ली गो वल्ली चिकन चिल्ली म्हजें लव ट्रू लव हांव एकच लव करना आसा कळ्ळें न्ही. तर एखाद्या वेळा हांव मेल्यार तूं काल करतय? मेल्यार हांव पिसो जाता सेल्ली पिसो जाता. लट्टू नाका तर तूं दुसरे काजार जायना गी? कोणा म्हणलें जायना, एक जावंक पुरो ना दोनूय जावंक पुरो. काल म्हणी सांगलें गी न्ही थोडे चेडवां इंस्टाग्रामार बियोर घालतात ते बियो नाही साहेबा बायो. आं बायो तांतूत तूं घालतात KTM lover, Duke lover, NS lover, bullet lover. तुमी पुरो तांकां लव करचें कालेम गोत्ता कालेक कितें म्हळ्यार विकी मोर्चे ताणीच न्ही. एक आमी सेकेंड रावंडार दिसता, सेकेंड रावंडार एक आमी एक एक्ट केल्लें तातूंत तो सोनल एक रावडी जावन आसता. ताणें काय म्हणलें म्हजें नांव वल्ली म्हणटा, ताका हांव म्हणटा वल्ली गी केंचे चिकन चिल्ली गी म्हणून एक म्हणटा. तें एक फेवरेट डायलॉग म्हणजे. आज काले मनी सोरीचे सोरचे पयले गुलगुस पियेचे काल वीकनेस या काल एक घरा गेलो तेकली गोवन पाक्यार पाको वरी बाकी जाला कोण ही कोलांत कुट्टिल्यान जाला ना जाल्यार तें तूं सुकून येता. ಟ್ರೋಫಿ ಹಂಗತ್ತು ಬಾಕಿ ಸರ್ ಈ ಸಲ ಕಪ್ ನಮ್ದೆ. ತೂಗೊಂಡ್ರೆ ಪೊಟ್ಟಿಂಗ ಬಾಬು ಬಾಬುಗೆ ಏ ಮಮ್ಮಿ ಕಾಲೆ ಕರ್ಮ ಗಡಿ ಗಡಿ ಸಿಮ್ಮ ಚೇಂಜ್ ಗೆಲ್ಲೆ ಬರಿ ಬಾಬು ಚೇಂಜ್ ಕತ್ತೆ ಕರ್ಮ ರಾವ್ ಮಮ್ಮಿಗೆ ಆಪಿತ ಮಮ್ಮೆ ಅಮ್ಮೆ ಮಮ್ಮೆ कोण रे वो भितर गेल्यार एक पयशे ले करूं की सोडना आच्या दरम्यान एक वगत बसों की सोडना ने वो. हे तूं कोण रे? आ हा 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 हांव कोण म्हूण गोत्त ना, हांव व्हडलो सोर. नाही तूं सोर जाल्यार म्हाका कितें ते मुखल्या घरा लिल्लीचें घर आसा, फाटल्या घर सेल्लीचें घर आसा, थंय वचूंक सण्णी ये तुका आमगेर खाल्याक आयलो रे? तांगेर काय येना सांगून तुमगेर आयलो. म्हाका गोत्त ना भांगर पयशे दिया म्हजे विशय गोत्त ना तुमकां. 15 मर्डर 2 किडनॅप केस मर्यादीन पयशे भांगर त्या बॅगार हाडून दिताय न्ही हांगात तूं सुरी घालीचे. म्हजे घोव सोरलो म्हणून हांव मस्त कुशेर आहलें तितले वेगळ्याच्या हर्दे घालचे बरी जालें न्ही कान घालून. पुरो गो पुरो गो तुजें ओवर एक्टिंग हाडटाय न्ही सुरी घालीचे. राव साहेब हाडटा तुका कितें जीव ओडटा? हांव एक लाट व्हड सोर म्हाका दुकराक तूं सुरी घालूंक बी येता आनी हेंकां पुरो घालचे. हांव सेट असले एक 4 घरां मेल्यार पुरो म्हजें लायफ एन्जॉय. शे शे कोण तू मुज्जा सॉरी दट्टू मुज्जा बैले सॉरी सुरी दाखिताय सुकताले दट्टू आनी येना दट्टू सोड दट्टू प्लीज सोड दट्टू कितले सरलो रे तू ना दट्टू एक सोरू ना एक आले ते कन्न दट्टू तंत बुलेट असाय रे असा दट्टू सॉरी दट्टू आनी येना सुकताले सोड दट्टू असा सोड दट्टू प्लीज तू मरू नाही की राव रे हे हांव आनीक मोरना जीव आसा. ये बो मोडे उठला मोडे उठला तो कोण? तू वगैरे बोस रे तई. किती रे? डॅडी तू आणखी मोरू नाही. हांव मोरना रे, आनीक जीव आसा. होय. ही वर्सांक म्हळ्यार आमकां पुरो सपोर्ट केल्ल्यांक मस्त thanks. मस्त आमचे पुत्र जावन मस्त जाण आमकां सपोर्ट पुरो केल्ले आसात, तांकां पुराय एक मस्त thanks. मागीर आमचे एक इंस्टाग्राम पेज पुरो आसा, ते एक फॉलो पुरो करा. मागीर मेनली नम्मा टीव्हीच्यांक हांव मस्त thank you सांगचे म्हणटा, कित्याक म्हळ्यार आमकां ल्हान टॅलंटाक बरो एक व्हडलो अवकाश करून दिला तांणी, देखून तांकां मस्त thanks. म्हळ्यार आमकां सपोर्ट करचे उणें आसात, म्हळ्यार भुरगे न्ही आमचे पळय टीम पळयल्यार आमचे भुरग्यांचे टीम म्हळ्यार आमचे तर सपोर्ट करचे पुरा नात कोणी, जाल्यार नम्मा टीव्हीच्यानी एक पुरो सेरोन आमकां एक येदो व्हडलो अवकाश करून दिला, देखून मस्त thanks. हें आमी आमकां इम्प्रूव करूंक बरें एक बरें एक अवकाश, म्हळ्यार एक रेकॉग्नायज जावंक पुरो हिंगा कळटा आमचे अशे अशे भुरगे आसात पुतुरता म्हणून, तशें कळूंक बारी एक बरें अवकाश आमकां. फर्स्ट ऑफ ऑल हांव म्हज्या पुरा टीम पेद्रो फॉलोवर्सांक हांव हें करता, कित्याक म्हळ्यार तांच्या तावन आमी मस्त एक्चुअली तांणी फॉलो केल्ल्या वण्टी, तांणी कमेंट दिल्ल्या वण्टी आमकां इल्ले आनी एक चड व्हिडियो करूंक तांणी आमकां अवकाश करून दिल्ल्याक हें. आनी नम्मा टीव्हीच्या अंतू हे आसो ह्या एक स्टेजींत आमकां एक परफॉर्मन्स करूंक तांणी हें दिल्ल्याक तांकां हांव आभार जाता. आतां फायनल आतां मस्त सपोर्ट आयलें, ये आमच्या टीम पुत्तूरच्या टीम फायनल आयल्या मस्त निसारलें. ताजे पयलीं स्टार्टिंगान कोण तितलें आमकां सपोर्ट मेळना, लास्ट फायनल येतना मस्त सपोर्ट आयला. सो फायनल विन जाता हांव सांगूं जायना, मागीर कॉम्पिटेटर दिवंत आसतात उरल्या टिमा, तांकांय फर्स्ट स्टेजान आश आसता, फर्स्ट ऑर सेकेंड ओडना, बट आमचे बेस्ट आमी आमी करता. पळयला सोनल आनी तांगेल सकड पंगडा तांणी खुशखुशेरी अखेरी सुत्ताक येवन पावत तसले एक वेळारी तांगेल मनान तशिल्या सांगील आसा. ताजे मध्यंतू आमी निमगिलाल्या हरेक सवालाक तांणी चंद्रितेरी खुशेरी उत्तर दिलेलं आसा. तुमी इतली वेळ पळयलीची कर्नाटका कोंकणी साहित्य अकादमी आनी नम्मा टीव्ही संगात मेळणू करतसाची सन प्रिमियम एया हसया आमकां शक्ती दिला अरुणा मसाला रुचीक आनी विश्वासाक अनेक नांव 1980 लगून. तशेंच आमच्या कार्यक्रमाक आदार दिल्लो आसा ideal ice cream, Santosh rice from Bhadravati, 2 star rice, तशीच Calci Bright toothpaste and toothbrush, love mark beauty soap, 1000 lights, Amrit noni आनी सिटाडेल. हांगा सगळ्यांकय देव बरें करो म्हूण सांगताची पाय असले एक संचिकेन तूं आनीक पंगड येवन तांगेल्या अनुभव सांगू आसा. त्या पंगड विंगड खंयचेय न्ही the expression वय सासताना लागून तांणी येवन हांगा तुमगेल मुखारी तांगेली काणी सांगू आसा. तांगेल खुशयेच्या त्या प्रयाणान तूं आमी मेळया. तैनताई नमस्कार. हसया सीजन.